म्हाजें नांव प्रतिभा प्रदीप नायक. हांव पणजे सांतिनेज हांगा रावता. म्हाजें वय आसा 51 वर्सां. हांव अंगणवाडी टिचर. म्हाका गेल्या 10 वर्सां पासून डायबिटीस आसा. एकदां आमच्या ऑफिसान डायबिटीस चेक करपाक गेल्ले सगळ्या, तेन्नाच म्हाका कळ्ळें की म्हाका डायबिटीस आसा म्हणून. मागीर हांवें बरीच वखदां केली, पण अशें नॉर्मल अशें नासलें, मातशें चवथ आसतालें. मॅडिकलाचें ट्रिटमेंट घेतालें हांव. मागीर एक दीस हांवें टिवीर माधुबागाची एड येयली, ती पळयली आनी तांकां कॉन्टेक्ट केले. मागीर हांगा दोतोर सुवर्णा पॉल आसले, तांकां मेळ्ळें. तेंच्यांनी म्हाका योग्य अशें ट्रिटमेंट केलें. मागीर थोडे म्हाजे ॲलोपॅथीक चालू आसले ते तेणी बंद केले आनी ह्याच मॅडिसिनाचेर म्हाजें दवरलें. योग्य डायट किट दिवन मागीर म्हाजें वजनूय थोडें कमी जालें, पोटाचो गिरूय बी कमी जालो. आनी आतां हांव त्याच वखदाचेर अशें चालू आसा. म्हणजे रिसेंट नोव्हेंबरान स्टार्ट केलां हांवें, जास्त टायम जावंक ना म्हाका. म्हणल्यार आतां सवके आसा. म्हणजे औषधं पण ती ॲलोपॅथीक औषधं बंद जाली आनी वजन पण 4 किलो वजन कमी जालें. हांव जेन्ना हांगा येयलें तेन्ना म्हाका पयलींच डॉक्टराक मेळून बरें दिसलेलें. डॉक्टर आसा न्हू, ती खूब प्रेमळ आसा, बरे भाशेन तुका समजून सांगता कितें खावपाचें कितें ना तें. आनी अशी सामकी एक फॅमिली मेंबर कशी ती वागता सगळ्यां कडेन. क्लिनिकांतले लोकूय खूब बरे आसा, ते बीन बरे वागता सगळ्यां कडेन, आपलेपणान वागता. केन्नाय कितें आसत जाल्यार हांव फोन करून तेंचे कडल्यान सल्लो घेतां. डायटिशियनू जाय तशें तुका सल्लो दिता. ते बीन परत फोन करून तुका विचारता कितें प्रॉब्लेम आसा कितें बीन, ते सगळी खबर घेता. एकदम ह्या क्लिनिकान येवन म्हाका खूब बरें दिसलें, बरें ट्रीट करता. हांव पयलीं खातालें अशें मेळटा तेन्ना कितें खातालें, म्हाका दिसतालें की हांव जेन्ना जेवता तेन्ना खूब कमी जेवता कशें म्हणून हांव परत परत जेवतालें. पूण जेन्ना डायट पयलो, जेन्ना डायट दिलो म्हाका, तेन्ना म्हाका कळ्ळें की जेवण जें जेयता तें ओके आसा म्हणून. तो आतां डायट हांव तसोच फॉलो करता. आनी म्हाज्या फॅमिलीकूय हांव सांगता की तुमी ह्याच डायटा प्रमाणे जावं, अशेंच तुमी खाया, उगीच कितें भायलें खावं नाका अशें म्हणून. आनी म्हाका दिसता की हांव हांगासर येवन बरें जालें अशें. आनी आतां हांव म्हाज्या फ्रेंडां बी सगळ्यांक सांगता की तुमकां कसले प्रॉब्लेम आसा डायबिटीज बी जाल्यार तुमी हांगासर येया आनी बरी ट्रिटमेंट घेया अशें.